हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? सोजमाता सगळी बरी आहे मग. सो आत न्ही आमी हिंगाच्या कुयटाच्या फिश मार्केटान वयताय आनी तो पडटा सूख शार्कान. सो हेचे पयलीं हांवें केन्ना म्हगे व्हिडियोन तुमकां हिंगाचो फिश मार्केट दाखयलो ना, दुसरे कडेन तुमकां दाखयलचोय. सो चोया हिंगाचो मार्केट केशें कितें आहा तें आनी केसो हिंग नुस्तें मेळटा, कित्याक आमकां हिंग स्टाफांनी नुस्तें हाडपा जाय आनी हांव आमगे ड्रायव्हर आनी एक एकटो आमी तीग जाण वयताय. सो चलया थिंगाचो तुमकां मार्केट दाखयता. सो आम्ही हाचे पावले आता हिंगाच्या फिश मार्केटात. हिचे तसं मोठे मोठे नुस्तें आहा ते चले इंचे सगळे वेट बिकोन दिता हेंचे. तो हिंगाचो फिश मार्केट. नुस्तें न्ही आत्ता येयला, सारकें फ्रेश नुस्तें येयला आनी त्यात वांटो घालताय, पावणी घालताय. हे भशेन ते वांटो घालताय हेचे हिंग जाय त्याचे सारकें फ्रेश येयलो हाचे काय बरें. हे ताजेले येयले किती लोक आता सुंगटां आहे ही ती क्लीन पासून हीच क्लीन केलो आहे हे भशेन ते न्ही आतां सगळो हिंगा वांटो घालताय कित्याक नुस्तें न्ही आतां येयला. सो आज सगळं ते सेट करता हेचे वयर सगळं सेट करताय चोवपा शकता आनी सो आहे ती मोटेली हेचोच आहे नाही आनी वचो थिंग प्रायस बी घायलो हाचे चले हे सगळं आतां फ्रेश येयले सारके आख्खे फ्रेश येयलो आहे. सारकें उलोवपाक मेळना कित्याक नॉयज न्ही चड आहा, सारकें बोक मारता सारकें. आठ टायम सो जालो हय. सो हिंग बांगडे हें बी आहाय, सो ताल्ले बी आहाय हिंगा हे बांगडे अशें करून वांटो घायलो आसता हे भशेन. सो ते वटे पासून केसो आनी नुस्तें हेचे कुल्ल्यो बरे मोठे आहे सारखे. हे न्ही बरे फ्रेश आहे ते आत्ता येयले न्ही ते सुंगटां पासून पापलेटा सगळें नुस्तें बरें फ्रेश आहे सारकें. आज सगळें तेंच्यान घायलें आख्खें नुस्तें घायलां आख्खें. आख्खी सगळी सुंगटां आख्खी किती मोठे आहे तिथे. फुल्ली चोयले
हे सारखे ब्लू येशेचे सुंगटां सगळं घेतलें आख्खें आनी हे हिंगाचे सगळें पार्किंग ते वटेन तो दर्या ओके आनी ती थिंगा ते मेन गाडी लागते ते हेचे ते वटेन बोटी बी आहा हे थिंगा चले हे भशेन हिंगाचो फीश मार्केट हो तो कॉम्प्लेक्स सारको हे वटेन भितर वचपाक मेळटा सो आमी आतां नुस्तें घेयलें आनी हो फीश मार्केट जालो ते वटेन वेजिटेबल मार्केट आहा सो तो तुमकां हांव नेक्स्ट टायम दाखयता कित्याक ह्या व्हिडियोन दाखयलो जाल्यार व्हिडियो मागीर व्हडलो जातलो हिंग बोटी बी आहा हे आतां वयताय आमी हांव जायत पाटी येयलो हिंगा पूण व्हिडियो फर्स्ट टायम केला आनी वत आतां स्टार्ट जालो येवपा कित्याक हिंग वेदर आतां हॉट जालो आहा न्ही चड गरमी पडलो आनी हे जावन हांवें कुयटाचे ट्रेडिशनल फिशींग बोट्स एकनी डाव म्हणटाय सो हे भशेन हिंग सगळे तेंच्यांनी दवरलो आहाय सो आतां आमी थंय पावलो घरा कडेन आनी 2 भाशेचे नुस्तें घेतिले सो हो जावन हा कुयटाचो ट्रेडिशनल फीश मार्केट हो न्ही जायतो व्हडलो आहा 1998 ओपन केलेलो 2.7 किलोमिटर हेजो लेंथ हा लांबेन आनी हितून भितर न्ही शॉपिंग मॉल आहा मागीर ग्रॉसरी मेळटा फ्रूट मेळटा सगळे भाशेन हें आहा तो आनीक मार्केट आहा थिंग सायडीक तो हांव तुमकां मागीर नेक्स्ट टायम दाखयता ओके आनी चल तुमी केश करून हिंगा मार्केटाक कितें जाता सकाळ फुडें तर तुमी गेले न्ही तुमकां बरें फ्रेश नुस्तें मेळटा आनी सांजचे 3 बी वचपा जाय आनी ती रेट बी लेस कोत्ताय 7 केडी बी बरें नुस्तें मेळटा फ्रेश केडी आनी तींग न्ही सारकें चड नॉयज जालेलो चड म्हाका उलोवपाक मेळ्ळो ना जाता तितलें तुमकां ह्या व्हिडियोन हांवें दाखयलां आनी हो जावन हा गल्फ स्ट्रीटार पडटा गल्फ स्ट्रीट वन ऑफ द फेमस कुयटा मार्केट हो हे न्ही सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी जे बोटी आसताय न्ही त्या फिशिंगाचे तेका डाव म्हणटाय वुडना हे आसताय ते बी तुमकां दुसरे कडेन दाखयता मागीर कित्याक आमी गेले आनी बेगीन येयले ओके फास्ट जाता तितलें हांवें एक्सप्लोर करून दाखयलें तुमकां सो थँक्यू फॉर वॉचिंग आनी हॅव अ ग्रेट डे बाय बाय फ्रेंड्स टेक केअर चॅनल सबस्क्रायब करा न्यू आले ओके सी यू फ्रेंड्स